तुम्ही केन्ना चिंतिल्ले की तुमी एक टीचर जातले, एक रायटर जातले म्हणून हे केन्ना तकलेंत आशिल्लें सर? खरं म्हणजे बारीकपणान हे हांवें केन्नाच चिंतूंक नाशिल्लें. पूण आमचेकडे शिक्षकाची परंपरा आशिल्ली. म्हणजे म्हाजो बाबा शिक्षक, म्हाजो एक आजोय शिक्षक आशिल्लो. त्याच्या खातीर एक परंपरा आशिल्ली शिक्षणाची किंवा शिक्षकाची. म्हाजो काकाय एक शिक्षक आशिल्लो. पूण हांव म्हाका दिसता BA जाय मेरेन सुद्दां इनफॅक्ट तेन्ना शिक्षण आणि नोकरी यांचो कितें संबंध आसता इतलें आमच्या मनान तितलें कितें नाशिल्लें. शिकपाक जाय, पूण तेन्ना आमी ABVPचें काम करप आनी कितें करप हें तकलेन चड आसतालें. म्हाका दिसता जेन्ना हांव MAक पावलो तेन्ना हांव मातशें खंय तरी चिंतपाक लागलो की म्हणजे जॉबा खातीर कितें तरी करपाक जाय आनी टिचींग. इनफॅक्ट हांव जेन्ना BA करतालो तर BA तेन्ना म्हाज्या मनान आसलें की हांवें जॉग्रफी घेवन करप, म्हणजे मराठी घेवन करप इतलें म्हाज्या तेन्ना मनान नाशिल्लें. आनी म्हाजें कॉम्बिनेशन जें आसता तें मराठी, कोंकणी आनी जॉग्रफी अशें आशिल्लें. आनी तेन्ना जॉग्रफी गोंयान खंयच नाशिल्लो. तो जाय जाल्यार पुणे आशिल्लो. आनी जेन्ना म्हाका ऑलमोस्ट 59% बी अशें कितें तरी जॉग्रफीन मार्क आशिल्ले आनी तेन्ना पुण्याचें एडमिशन 72 क्लोज जालें. तेका म्हाका काय थंय एडमिशन मेळप मुश्कील किंवा शक्यच नाशिल्लें. मागीर दुसरो एकच ऑप्शन म्हाजे कडेन आशिल्लो की MA इन मराठी करप. पूण साहित्याची वाचपाची आवड ही पयलींच्यान आशिल्ली आनी म्हणून म्हाका दिसता की हांव अशा जाग्यार पावलो की जें काम म्हाका आवडटा. म्हणजे अनेक जण उलयतना अशें म्हणटात न्ही की म्हाका हें करपाचें आसलें पूण हांव हें जालो. हें म्हाज्या मनान केन्नाच नाशिल्लें. पूण म्हाका अशें दिसता की जरी हांवें पयलीं खूब चिंतूंक नाशिल्लें की हांव कितें जातलो तो, पूण जें जालो म्हाका दिसता तो म्हाका जॉब खूब आवडटा. म्हणजे 2 गजाली म्हाका लायफान खूब आवडटा. एक तर शिकोवप जें हांव सद्या करता आनी दुसरें म्हणजे शेती. म्हाका शेतीन काम करप कित्याक आमचे वाळपय सगळे कुळागर. पूण म्हाका जर चॉयस विचारल्यार हांव पयलीं शेतान काम करपाचो चॉयस घेवपाचो. पूण थंय इतली अनसर्टनिटी आसा की कितें जायत सांगूंक नका. आनी दुसऱ्या अर्थान इतले थंय आतां वाखे जाल्यात की शेत करप हें शेती म्हणजे बागायती कितें हें खूब मुश्कील आसा. त्याचेरच जर तूं पोट भरतलो जाल्यार तो उपाशी मरूं शकता अशी परिस्थिती आसा. भायर जॉब करता म्हणून ते चलत आयला आमचें म्हणून दवरपाचें. आनी हेच्या खातीर मागीर हो जो आनी दुसरें आसा जसो शिक्षका सारको प्रतिश्ठेचो जॉब दुसरो ना की तुका जी प्रतिश्ठा आनी ऑफकोर्स आतां पयसोय मेळटा. कोण म्हणूं शकना की आतां एक पयलींची गजाल आशिल्ली की शिक्षक म्हणजे ताका पगार ना आनी कितें ना. ही 50 वर्सां पयलींची गजाल. पण आज पयसो तर आसाच तेचो, पण ती जी प्रतिश्ठा आसा आजय एक जो मान आसा म्हणजे आमी खंय गेले जाल्यार तुका सर म्हणून जो एक मान मेळटा तो ह्या क्षेत्रांत म्हाका दिला.